बॉडी बिल्डींग म्हणल्यार पयलो हांव जिमान गेल्लो, म्हाका 1 म्हयन्यानूच रिजल्ट मेळ्ळो. आनी म्हाजे कशें आसता की खंयचें काम करता तितून हांव म्हाजो 100% दितात. आनी 100% दिलो म्हणटगीर आपूण तितून अचीव करपाक मेळटा हें हांव सदांच जाणा. सो बॉडी बिल्डींग न्हू, म्हाजी बॉडी हळूहळू डॅवलप जावपाक लागली. मागीर 7 सरा कडल्यान हांवें ट्रेनींग घेतली आनी हांवें नॅशनलूय बीन केलें. म्हाजें नांव आकाश पुरुशोत्तम नायक, हांव गायश्र्या कुवळ्या फोण्या रावतां. बॅचलर इन फायन आर्ट्स, फायन आर्ट्सान हांवें स्कल्पचर घेतलेलें स्पेशलायजेशन. तें करून मागीर हांवें आतां सद्या हांव रांगोळेचे क्लासीसूय बीन घेतां. सगळेच रांगोळी घालताले, पोर्ट्रेट रांगोळ्यो आनी ट्रॅडिशनल रांगोळी घालताले, पूण म्हाका खंय तरी रांगोळे भितर वेगळें कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें. सो हांवें तितून भितर पर्मनंट रांगोळीचें इनवेंट केलें, कशी रांगोळी लायफ टायम दवरपाची तेंवूय हांवें इनवेंट केलें. आनी पोर्ट्रेट म्हणल्यार सगळेच घालताले, सो म्हाका तितून 3D एक हें घालपाक जाय आशिल्ली रांगोळी. सो 3D हांवें एक भुरग्याची रांगोळी घातली, तिवूय म्हाजी खूब वायरल जाली. मागीर हांवें भुरग्याक नाणयेचें तेवूय घातली, म्हणल्यार तें उदकाचें एक वेगळोच हें एक हें आसता. सो तें एक घातलें हांवें, म्हणल्यार तें खूब डिफिकल्ट आसता घालपाक. ती घातली, तिवूय म्हाजी खूब वायरल जाली. मागीर एक दिसतालें सदांच की नुस्तें घेवन बसता ती एक बायल घालची म्हणून. मागीर तिवूय एक 3D घातली हांवें रांगोळी. पयलू म्हणल्यार खंयची रांगोळी घालता आसतना तेजेर पयलू स्टडी करता, तिका कसो टायम लागतलो, कशें ड्रॉइंग काडपाचें. पयलू ड्रॉइंग काडपाक म्हाका 2-3 वरां वयता एक ड्रॉइंग काडपाक. मागीर हांव तेजे कलर्स पळयता, कलर्स कसली कसली शेडी जातल्यो. त्यो कलर्स हांव स्पेशली लेक कलर्स आनी पिगमेंट कलर यूज करतां, ते व्हायट रांगोळेन घालून मिक्स करप आसता. आनी तें जाले नंतर मागीर हांव ती रांगोळी घालपाक बसतां. सो रांगोळी घालता आसतना म्हाका एक 12 वरां 10 वरां वयतात चडांचो. ना, एक रांगोळी हांव कंटिन्यू केन्नाच घालना, कित्याक खूब बसो बसोन त्रासूय बीन जाता. सो मदीं मदीं हांव एक 10-15 मिनटांचो ब्रेक घेता आनी मागीर परत घालपाक लागता रांगोळी. 3D रांगोळी म्हणल्यार म्हाजी ती भुरग्याची पयली 3D रांगोळी, ती हांवें आमच्याच थंय घातलेली हॉलान. आनी तेजेर आमी शॉर्ट फिल्मूय केल्लें कोण रडटा म्हणून. की शॉर्ट फिल्म करता आसतना मनान एक हें आशिल्लें की रांगोळेचेर कोणें शॉर्ट फिल्म करूं नाशिल्लें, सो म्हाकाय कितें तरी वेगळें करपाक जाय आशिल्लें. सो सगळेच रांगोळ्यो पुस्तक त्यो हांवें पयल्ल्यो व्हिडियो. सो रांगोळेन तितून भितर एक कांय दाखोवनाशिल्लें. सो शॉर्ट फिल्मान आमी अशें दाखयलां की एक ओल्ड मॅन असो जाण्टेलो दादलो असो वयता आनी ताका ते भुरगे रडटा तो आवाज येता. आनी सकयल ती भुरगीं खेळटा आनी तो विंडोंतल्यान भितर पळयता, ताका ती म्हाजी रांगोळी दिसता ल्हान भुरग्याची. आनी तो तितून हें जाता की तो खरोच भुरगो आसा आनी खरोच रडटा म्हणून. पूण एक्चुली थंय येतालो फोन आनी फोनाचो टोन आशिल्लो रडटा तो भुरग्याचो. सो तो कन्फ्यूज जाता. भुरगो न्ही, रांगोळी
घरान मजा हाँ डैडी मम्मी आनी भैया आसा भैया फायन आर्टिस्ट तोवूय पयलू रांगोळी घालतालो आनी तेजे वांगडा पयलू कॉम्पिटिशनाक बीन वांगडा वयतालो बेश्टो तेका हेल्प करपाक सो तेजे वांगडा गेल्लो तेन्ना म्हाका खंय तरी दिसलें की हांवें घालची म्हणून रांगोळी जेन्ना हांव 11th स्टँडर्डाक आशिल्लो सरस्वती हायर सेकेंडरीन तेन्ना थियाफ सर म्हणून आसा ते हायर सेकेंडरीन तेणें म्हाका एक चान्स दिलो रांगोळी घाल म्हणून तूं तेन्ना मनान खंय तरी एक हेंचें हें जातालें की चेडो भुरगो जावन रांगोळी कसो घालतलो काय म्हणून सो खंय लस बीन जायत कारण अशेंय दिसतालें पूण हांवें ती लस दवरना कित्याक की कितली जाल्यार ती एक कला आसता आपल्या कडेन आनी ती आपल्यान हें करप आसता कित्याक आवड आसा तितून सो तितून मागीर हांवें घातली त्या वर्सा 11th आसतना फस्ट रांगोळी घातली हांवें अमीर खानाची आनी त्या वर्सा म्हाका फस्ट प्रायज मेळ्ळें आनी सो तेन्ना एक खंय तरी मनान दिसलें की हांवूय रांगोळी घालपाक शकता आनी हांवूय प्रायज काडपाक शकतलो म्हणून आनी हांवें मागीर तें कंटिन्यू दवरलें मागीर कंटिन्यू दवरलें म्हणटगीर म्हाका भैया कडल्यानूय म्हाजो हेल्प मेळ्ळें म्हणल्यार कशें घालप कितें तें कलर्साचें बीन मागीर हळुहळू हांव डॅवलप जायत गेलो आनी मागीर ऑटोमॅटीक म्हाका प्रायजय बीन मेळपाक लागलीं आर्ट्स करतालो हांव खरो पूण सायड बाय सायड हांव रांगोळी कॉम्पिटिशनानूय बीन वयतालो पूण आतां जितलो टायम दिता हांव रांगोळेक तितलो पयलू दिवपाक मेळनाशिल्लो कित्याक कॉलेजूय करतालो आनी तेन्ना हांव स्कल्पचर करतालो म्हणल्यार क्लेचें स्कल्पचर करतालो मेटलाचें स्कल्पचर करतालो पूण रांगोळेन तितलो टायम दिवपाक पावनाशिल्लो जेन्ना पास आवट जालो तेन्ना मागीर अशें हळुहळू मागीर हांवें रांगोळेचेर इनवेंट केलें की हायपर रियलिस्टीक कशी घालतलो सो हांव कोणा कडल्यान रांगोळी शिकोना फक्त भावा कडल्यान हांवें हेल्प घेतल्या कशी घालपाची कितें ती आयडिया घेतल्या पळय आनी हांव तसो कोणा कडेन कांय शिकोना सो अशें व्हिडियो पळोवन हें करून तें करून मागीर कलर्स कॉम्बिनेशन हें करून हायपर रियलिस्टीक बीन घालपाक लागलो रांगोळी फायन आर्ट्स करतालो हांव खरो पूण सायड बाय सायड हांव रांगोळी कॉम्पिटिशनानूय बीन वयतालो पूण आतां जितलो टायम दिता हांव रांगोळेक तितलो पयलू दिवपाक मेळनाशिल्लो कित्याक कॉलेजूय करतालो आनी तेन्ना हांव स्कल्पचर करतालो म्हणल्यार क्लेचें स्कल्पचर करतालो मेटलाचें स्कल्पचर करतालो पूण रांगोळेन तितलो टायम दिवपाक पावनाशिल्लो जेन्ना पास आवट जालो तेन्ना मागीर अशें हळुहळू मागीर हांवें रांगोळेचेर इनवेंट केलें की हायपर रियलिस्टीक कशी घालतलो सो हांव कोणा कडल्यान रांगोळी शिकोना फक्त भावा कडल्यान हांवें हेल्प घेतल्या कशी घालपाची कितें ती आयडिया घेतल्या पळय आनी हांव तसो कोणा कडेन कांय शिकोना सो अशें व्हिडियो पळोवन हें करून तें करून मागीर कलर्स कॉम्बिनेशन हें करून हायपर रियलिस्टीक बीन घालपाक लागलो रांगोळी रांगोळी घालता आसतना म्हाका केन्नाच वायट अनुभव येवना कितले त्रास जाले पूण जेन्ना आपूण मनांतल्यान घालता रांगोळी घालपाक बसता तेन्ना आपल्याक ते कांय त्रास जायना म्हाजें जाल्यार तशें की आपल्यान हांव सदांच रांगोळी घालपाक बसता तेन्ना हांव कांयच आनी विचार करिना फक्त रांगोळीनूच म्हाजें हें आसता लक्ष आसता की हांव ती रांगोळी घालता तेन्नाच बसता की हांव ती कशी करून बरी घालतलो सो म्हाजें सगळें 100% हांव तितूनच दिता सो म्हाका तशें बेजारूय येना आनी कांय दिसना अनुभव बरो अनुभव म्हणल्यार शिर्डी हांवें साईबाबाच्या देवळांत रांगोळी घातलेली हांव एक गोंयचो फस्ट आसतना की शिर्डी साईबाबाच्या देवळान वचून रांगोळी घालपी तेन्ना एक खूब बरें दिसलें की असले व्हडल्या देवळान म्हाका एक चान्स मेळ्ळो रांगोळी घालपाक ताका लागून तें जावन मागीर हांवें एशिया बूक ऑफ रिकॉर्डानूय म्हाजें नांव जालें हांवें सामकी स्मॉलेस्ट रांगोळी घातलेली फ्लोटींग हनीचेर स्पुनान सो तें एक म्हाका वेगळें हें आशिल्लें की लोकां कडल्यान खूब म्हाका एप्रिशिएशन मेळ्ळें खूब वायट दिसतालें की 8 वरां 10 वरां बसून रांगोळी खंय तरी पुसताली किंवां तेजेर कितेंय बसतालें वाट लागताली नवरात्रान हांवें शांतादुर्गा देवीची रांगोळी घातलेली 8व्या दिसा सो ती 9व्या दिसा खंय तरी ती लोकांक
लोकांनी पळयली आणि मागीर ती थंय दवरली आणि खूप लोकांक ती आवडली बीन आणि खूप लोक म्हणपाक लागले की आसू थंय ती रांगोळी पूण ती खंय तशी पर्मनंट दवरपाक मेळनाशिल्ली आणि खंय तरी दिसतालें की रांगोळीक लायफ ना म्हणून आणि खूप लोक म्हणटाले की रांगोळीक लायफ ना म्हणून सदां दिसतालें सो तेजेर हांवें एक इन्वेन्शन केलें की रांगोळी सुद्दां कशी लायफ टायम दवरतलो सो तेजेर हांवें खूब हें करूं करून शांतादुर्ग देवीची रांगोळी केली आणि देवळान दिल्ली मागीर हांवें गोविंद गावडेचोय बीन पोर्ट्रेट करून दिल्लो आसा पर्मनंट रांगोळीचो आणि पर्मनंट रांगोळी करता असताना ते लेयरवायज काम करचे पडटा एक पोर्ट्रेट करपाक 1.5-2 months लागता म्हाका दिसता की गोंयान ही फस्टूच रांगोळी आसलेली पर्मनंट रांगोळी आजून गोंयान न्हू गोंया भायरूय न्हू ऑल ओवर वर्ल्ड तसली पर्मनंट रांगोळी कोणेंच करूं ना सो म्हाका दिसता की ही म्हाजी फस्ट रांगोळी पर्मनंट रांगोळी सो आतां हांव मुखार एग्जिबिशनूय बीन करपाचो आसा आतां हांव सद्या फोंड्या क्लासीस घेता रांगोळेच्यो मेन म्हणल्यार म्हाजें कशें की म्हाका कोणें रांगोळी घालपाक शिकोवना म्हाका कलर्साचें कोणें कांय सांगनाशिल्लें गोंयान खूब जाण कलाकार आसा पूण रांगोळेचे पूण म्हाका कोणेंच कांय तशें कलर्साचें बीन कांय सांगनाशिल्लें गोंयान ऑक्सायड कलर मेळटा पूण कशें आसा की ऑक्सायड कलर यूज करता ते सारकी रांगोळी जायना तितून तो ऑक्सायड कलर आमी रेड कलर यूज करता तो रेड म्हणल्यार रेड जायना पिंक जाता येल्लो म्हणल्यार येल्लो जायना लायट येल्लो जाता सो कलर्स आपल्या कडेन बरे आसल्यारूच आपल्याली रांगोळी बरी जाली म्हाजो टायम येयलो की म्हाजी रांगोळी बरी जायना म्हाजे कडेन स्किल्स आशिल्ल्यो पूण म्हाजे कडेन कलर्स नाशिल्ले आनी खंय तरी रांगोळी म्हाजी डावन जाताली कॉम्पिटिशनान बीन मागीर हांव जेन्ना महाराष्ट्रान गेलो भायल्या आर्टिस्टां कडेन मेळ्ळो तेंचे कडेन उलयलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कलर्स आसता पिगमेंट कलर्स लेक कलर सो हांवें आतां क्लासी सुद्दां घेता की म्हाजे कडेन कला आसा ती लोकां मेरेन पावची आनी म्हाका कितले त्रास जाला तितले लोकांक जावची न्हू किंवां खंयच्या भुरग्यांक जावची न्हू हांवें नांव केलां तेज्यान म्हाज्यानूय चड तें म्हाज्या स्टुडंट्सांनी करचें अशें तरी म्हाका दिसता अशें न्हू की रांगोळेन कांय फ्युचर ना म्हणून सद्या आतां म्हाजें नांव म्हणल्यार आकाश नायक म्हणल्यार रांगोळेक लागून म्हाका सगळें वळखता प्लस म्हाका तितूंतल्यान इनकमूय येता की हांव क्लासीसूय बीन स्टार्ट करतां ना जाल्यार कोणाचे वॅडींग रांगोळी घालतां बड्डे तेंचे पोर्ट्रेट घालतां किंवां म्हाका खंय ऑर्डर्स आसता आनी ना जाल्यार आतां हांव पर्मनंट रांगोळेचें तें करता ती हांवें शांतादुर्गी देवीची देवळान हांवें अशीच दिल्ली देवाक म्हाजी हें म्हणून आनी सायड बाय सायड हांवें तसल्यो आतां 3-4 करून दिल्यो ती हांवें 25,000 एक सेल केल्ली आसा तशें हांव पोर्ट्रेटूय बीन करून दिता सो म्हाजें एक मोठें स्वप्न आसा म्हणटा तें हांव नरेंद्र मोदीक आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा तेका नरेंद्र मोदीक हांव पर्मनंट रांगोळीचें एक पोर्ट्रेट करपाचें म्हाजें एक मोठें स्वप्न आसा म्हणल्यार आजून मेरेन वर्ल्डान तें कोणें कांय करूं नाशिल्लें पर्मनंट रांगोळीचें सो आमचें गोंयचें नांव जातलें आनी म्हाका तें म्हाजें एक आर्टवर्क तेजे हितून पावप म्हणल्यार म्हाजें एक मोठें स्वप्न म्हणटा तशें कशें आसता की गांवांनी किंवां भायरूय बीन खूब जाण अशे भुरगे आसता तेंचे कडेन खूब टॅलेंट आसता मिन्स आर्टान किंवां खेळान खंयचे खंयचे हितून आसता पूण तांकां खंय तरी खंय प्लॅटफॉर्म मेळना म्हाजें सुद्दां तशेंच आशिल्लें की म्हाका सुद्दां सांगपी कोण नाशिल्लो पूण कशें आसता आपल्यान आपल्याकूच पळोवप आसता आनी कोण कोणाक हें करिना आयचे हितून अशें तरी म्हाका दिसता आनी आपल्यान जाल्यार आपल्याकूच फुडें व्हरप आसता आनी खंयची जावं ती कला रांगोळी जावं नाजाल्यार डांस जावं कितेंय जावं आपल्यान तितून बेस्ट दिलें 100% दी जाल्यार तें आपल्याक शुअर अचीव करपाक मेळटा तितून आमकां